मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या जाकांचे नांवी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 9 तारीख, सद्या काळांतल्या 10व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज सिरियाच्या सा एफ्रेम प्रधान सेवक तशेंच दोतोर हाचें स्मरण करता. मोगाचेनो देवाच्या उतराचो नियाळ करचे खातीर आमकां सामी तयार करूंक त्रियेक देवाक मान करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. रायांच्या पुस्तकांतलें वाचप. रायांचो पयलो पुस्तक अध्याय 18 वळ 40 आनी 1 तावन 40 आनी 6 पर्यंत. First Kings chapter 18 verse 41 to 46. एलियान आहाबाक म्हळें, वोस जेव आनी पिये, कित्याक पावसाचो आवाज आयकता. आहाब जेवंक आनी पियोंक गेलो तेन्ना एलिया कार्मेल दोंगरा सोडलो आनी धरणीर साश्टांग सर पडलो आनी ताणें आपली तकली आपल्या दोंपरा मदें घाली. ताणें आपल्या सेवकाक म्हळें, वयर चड आनी दर्याचे कुशीन पळय. ताणें वयर चडून पळयलें आनी म्हळें, कांयच ना. ताणें ताका म्हळें, परतून 7 फावटी थंय वच. 7वे फावटी सेवकान म्हळें, मनशाच्या हाता येतदें एक कूप दर्यांतलें वयर सरता. एलियान म्हळें, वच आनी आहाबाक सांग, तुजें रथ तयार कर आनी पावसान तुका रावूंचे पयलें सकला वच. थोड्या वेळान मळब कुपांनी खाळें जालें, वारें वळ्ळें आनी धारींनी पावस पडलो. आहाब आपल्या रथार चडलो आनी जेजरायलाक गेलो. पूण सर्वेस परस हात एलियाचेर आसलो. ताणें आपलें कमर बांदलें आनी जेजरेल पर्यंत आहाब मुखल्यान धांवत गेलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या दिसांनी आमी रायांच्या पुस्तकांतलें वाचप आयकता आनी एक संघर्श सता आनी फटकिऱ्या मदें जावचे ते संघर्श आमी पळयता. देवा आनी फटकिऱ्या देवा मदें, निजा देवा आनी फटकिऱ्या देवा मदें जावचें तें एक संघर्श. काल त्या दिसा आमी आयकलें कशें एलियास प्रवादीन साडे चारशी बाल प्रवाद्यांक चलवयलें आनी तांकां सकठांकी प्रत्येक जण इस्रायल लोकांक खऱ्या निजा देवाची वळख करून दिली. हें आमी आयकलें. कशें निज देव उज्याच्या रुपार येता, एलियान भेटयल्ली बली स्विकार करता आनी ताचे उपरांत जावचो तो बाल प्रवादींचो पडाव. तांचें नास जाता. पूण इस्रायल लोकांक पावस नातलो. तांणी चूक केल्ली ते देखून एलिया प्रवादीन सांगले प्रमाणे 3 वर्सां पावसाची शेण पडोवंक नातली. आनी आहाबाक तांच्या रायाक ताची चूक कळटा आनी तो एलिया लागीं येता आनी उपकार मागता देवा लागीं विनंती करूंक. आनी एलिया ताची मागणी आयकता, कित्याक ताचें काळीज तो समजून घेता, बदलावन तो पारखिता
आनी आहाबाक म्हणटा, वच आनी तूं जेवण कर, भियेनाका, कितेंच भियेनाका. देवान आमचें मागणें आयकोवचो वेळ आयला. पूण पळया मोगाच्या भाव आनी भयणी, तो आहाबाक जेवंक वच म्हणटा, पूण तो जेवंक वचना. देवाचो मनीस तो. ताचो देवाचो मनीस तो. मनीस जियेता हुंड्यान न्ही, बगार देवातान आमच्या हर एका उतरातान म्हणलां आमकां सोमयान. आनी आज आपले एलिया प्रवादी पोटाच्या बुकेक जेवंक वचना, बगार दोंगराक चडटा आनी देवा लागीं मागता. इस्रायल परजे खातीर ताची दया, ताची मजत इस्रायल लोकांचेर वळोन येवं दी म्हणून. आनी कितें घडटा? ताच्या साकराक तो धरता आनी पयले फावटी कितेंच ताका पळोवंक मेळना. दुसरे फावटी कांय पळोवंक मेळना. पूण 7वे फावटी एका मनशाच्या ल्हान हाताच्या कुपा बरी थंय थावन खूप येवचें तो पळयता आनी एलिया म्हणटा, वय देवाची महिमा, देवाचो कृपेचो पावस व्हाळोवंक सूर जावचो वेळ जाला आनी आहाजाक वच म्हणटा. कित्याक? ताणें पावस आसलें ताच्या जाग्याक. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, परत्यान पळोवया. आहाब आपल्या रथाचेर घोड्याचेर धांवून वता, पूण ताच्या मुखल्यान एलिया धांवूनच वता. देवाक देवाची कृपा मनशां ते सदां काळ आसा म्हणून आमकां हातूंत कळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, कसलो एक व्हडलो संदेश आज आमचे मुखार आसा. व्हडलो संदेश. पयल्यान हांवें सांगलें, देवाचो मनीस देवाच्या उतराचेर बाळगता. एलिया देवा लागीं मागोवंक गेलो. देवाचे लागीं संबंद स्थापीत करूंक गेलो. आपलें माथें ताणें आपल्या दोंपरा पोंदा घालें आनी देवा लागीं ताणें कल्ती विनंती केली. देवान ताचें मागणें आयकलें. मोगाचेनो, आपल्या दोंपरा मोदें तकली घालची म्हळ्यार आपूण ल्हान ल्हानवीक अबल म्हणून वळखून घेवचें. आमी कांयच न्ही. देवा मुखार आमी कांयच न्ही. मनशा मुखार आमचे कडेन जायतें आसूं पुरो. धन, दौलत, बोड, आस्त, गिरेस्तकाय, बुदवंतकाय, शिखापो, बिरुदां, डिग्र्यो जायतें आसूं पुरो मनशा मुखार. पूण देवा मुखार आमी कांयच न्ही. ल्हानविकायेन, विधेयपणान आमची तकली बागोवन देवा लागीं आमी मागोवंक जाय. आनी केन्ना आमी कालते जाता, देव आमकां वर्तो करता. देव आमकां वर्तो करता. कसली आमची गरज आसूं पुरो. मोळबुस शिंदून म्हणले बरी इस्रायल लोकांचेर पावस पडलो. देवाची कृपा, देवाचें बेसांव. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हो पयलो संदेश. दुसरो संदेश, देव आमकां केदेंकच सोडून घालिना. एलिया आहाबा मुखार गेलो. देवाचो मनीस तो. देवाचो प्रतिनिधी तो. एका सुत्रान सांगचें जाल्यार देव आकाळी आनी सकाळी आमचे संगता आसा. आमकां तो सोडून घालिना. आमच्या कश्टांत, आमच्या सुखांत, आमच्या बेजाऱ्यांत, आमच्या संतोशांत देव सदां काळ आसता हें आमी वळखून घेवया. तर मोगाचे भाव भयणीनो, आयच्या दिसा त्याच देवा लागीं आमी मागया. इस्रायलाचो देव तो, आमचोय देव तोच. तो जावन आसा नीज देव, तो जावन आसा सर्व पोदवेदार देव. आमकां आयकता, सांबाळटा, राखता. खऱ्या बाबडतान
खलतेपणान विश्वासान त्या देवा लागीं आमी आज मागया. भवन आनी भणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत एलियाच्या मागण्याच्या प्रभावान आनी देवाच्या बेसावान भुमीचेर भरपूर रितीन पावस वचचे विशयंत आमी आयकलें. जेन्ना खंयच्याय एका कार्यक्रमा पयलें वा योजना पयलें पावस वता जाल्यार आमी म्हणचें आसा, हळे देवान बेसावां पावसा रुपार धाडल्यान म्हणून. पावसो देवाच्या कृपेचो संकेत म्हूण अशें आमी लेखता आमच्या साद्या चलत्या भाशेन जाल्यार. आनी होच विशय आयच्या किर्तनांतय आमकां आयकूंक मेळटा. किर्तनकार म्हणटा, प्रितमेची तूं भेट करताय, तिचेर पावस वताय, सुबामपणान तिका सुफळ करताय. तर असल्या उदार देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. त्या देखून किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सियोनांत देवा तुजी स्तुती करूंक फावो. सियोन म्हळ्यार जेरुजलेम. जेरुजलेमांत देवाचें देवाळ आसलें, थंयसर तुजी स्तुती करूंक फावो. न्हय मात्र जेरुजलेमांत देव हर एका कडेन उदार आनी काकुळदार जावन आसा. ताची बेसावां आमी आमच्या जाग्यारच अनुभव करूंक पावता. तर आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत ताणें वतलीं बेसावां मेजून ताका किर्तनकारा सांगात मेळोवन अर्गां दिवया, ताची स्तुती गावया. श्लोक. सियोनांत देवा तुजी स्तुती करूंक फावो. सियोनांत देवा तुजी स्तुती करूंक फावो. प्रितुमेची तूं भेट करताय, तिचेर पावस वताय, सुबामपणान तिका सुफळ करताय. देवा तुज्या व्हळा न्हंयांनी उदकाचो अभाव ना, भुंय भिजून धानी काडूंक तांकां तूं फॉर्मायताय. सियोनांत देवा तुजी स्तुती करूंक फावो. वय कसलल्ली भुमी पावसाच्या शिवोरान तूं भिजयताय. तांतल्यो वळयो उदकान मोव करताय. धर्ण सापाट करताय, ती भिजयताय. आनी तांतल्या फळाचेर तुजो आशिर्वाद घालताय. सियोनांत देवा तुजी स्तुती करूंक फावो. तुज्या उदारपणान वरसभर आमकां मेळटात फळां. तुजीं पावलां पडटात थंय सगळें जाता सुफळ पीक. पणगील सुवात्यांनी सयत भरपूर मेळटा सरो. वय गुडे दोंगर आनंदान नाचतात. सियोनांत देवा तुजी स्तुती करूंक फावो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता.
तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव.
तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निबडिनो, ह्या जुनाच्या 9 तारीखेर आमी सिरियाचो सा एफ्रेम, एक प्रधान याजक म्हळ्यार दियोकोनो, आनी पवित्र सभेचो दोतोर हाचो उडास आमी काडटा. हाचो जल्म सुमार 309 इसवेन जाता. ताका एक आपुरबायेचें बिरुद आसा, नांव आसा. कितें तें? द हार्प ऑफ द होली स्पिरीट म्हणून. हार्प म्हळ्यार तुत्तुरी, एक संगीताचें साधन. आनी हाका पवित्र आत्म्याची तुत्तुरी म्हणून बिरुद आसा. तो मेसोपोटेमियाच्या निसिबिस ह्या शारांत जल्मता. एडेसांत तो दियोकोन जावन आसलो आनी ह्या संदर्भार पवित्र सभेच्या शिकोवणे विरोध जे कोण सूख शिकोवणो वांडटाले, परगट करताले, तांचे विरोध तो झुजता. कशें झुजता? ताची एक विशेष सकत आनी तालेंत कितें म्हळ्यार आपणाच्या बरपां आनी कंतारा मुखांतर तो जेजूची आनी पवित्र सभेची खरी शिकोवणो तो दिवंक पेसाडटा. हे एक विशेष देणे मोगाळ भोवन निबडिनो. सगळ्यांक ते मेळना. पवित्र सभेची शिकोवणो वा बायबलांतली शिकोवणो कंतारा रुपार दिवची. आतां शिरमांव आयकल्ले आमच्या कानांत चड काळ उरना, पूण एक कंतार वा एक पद ते आमी परत्यान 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 गुणगुणताव जाल्ल्यान ते आमच्या मोतींत उरता. आनी असलें एक साधन हो एफ्रेम करता. पवित्र सभेची आनी जेजूची शिकोवणो कंतारा रुपार, पदा रुपार तो परगट करता. मोर्येमायेतय ताका एक विशेष भक्त आसली. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ताचे थंय बरी आसली. सांगताच तो एक बरो वाग्मी, उलोवपी, एक कवी आनी जायतीं कंतारां तो सोडून गेला. म्हळ्यार ताणें जायतीं कंतारां, पदां, गितां बरयलेलीं आसा. 373 इसवेंत तो अंतरता. पापा बेनेडिक्ट 15व्यान ताका पवित्र सभेचो दोतोर म्हणून 1920 इसवेंत परगट केल्लो आसा. सिरियाच्या सा एफ्रेम आमा पासोत विनंती कर. भोवन निबडिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन
डेव फर्नांडीस पुणे टाउन, विनीत फर्नांडीस दाईसर मुंबई टाउन, डायलन मोनिस मूडबिद्री टाउन, राकेश रोशन डिसोजा काटेपळ्ळा टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता रोशन आनी डायना मोरेस दुबय टाउन, एझेत आनी ऑर्सुला डिसोजा तिवी गोंयांत टाउन. आज काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या बराबर देवादीन लॉरेन्स डिसोजा नाक्रे हाका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. परत मेळया. मोग आसूं.